मांद्रे अळकोणे वाठारांत सुमार 30 वर्सां पोन्ने खंय ल्हानशें डॅम एका प्रायव्हेट प्रॉपर्टीन आसा। हांगा मोठ्या प्रमाणात उदक एकठांय जाता। जर हे उदक डिसिल्टिंग केलें जाल्यार पुराय मांद्रे वाठारांतल्या शेतकारांक शेती करतना उदकाचो त्रास सोंसचो पडपाना म्हूण ह्या वाठाराचे WRDचे अधिकारी थळावे सरपंच आनी हेरां वांगडा मेळून इन्स्पेक्शन करतना थळावे आमदार जी तारुलकर उलयले। बांय सुकता तशेंच हेर मुद्द्यांक लागून शेतकारांक खंय पावस सोडून हेर वेळार शेती करूंक मेळना। मात जर हे उदक शेतान डायवर्ट केलें जाल्यार तांकां बरें पडटलें म्हूण आमदार जीत म्हणटात। नमस्कार। आयज आमी अलकाण्यान हांगा मांद्रे आसात आनी लास्ट विकान आमची काडाची मिटींग, काडा कमिटीची मिटींग आसली सेक्रेटरीएट। तेन्ना आमचे ऑनरेबल WRD मिनिस्टर आसले आनी त्या टायमाचेर वेरियस इश्यूज म्हणजे काडा खंय खंय लागल्यात, खंय खंय आसोंक जायना वा चुकोन लागल्यात किंवा खंय खंय वॉटर बॉडीज आहात आनी वॉटर बॉडीज जे युटिलायज जातले प्रत्येक गांवांक तेचेर डिस्कशन आसलें। तेन्ना हांवें तो प्रपोजल हांगासर अलकाण्यांतलो मांडलेलो की हांगासर एक डॅम, बारीकसो डॅम आहा, म्हणजे सगळे चडशे उदीक स्टोर जातले। म्हाका दिसता ह्यो डॅम 30 वर्सां पयलीं बांदलेलो। ही प्रायवेट प्रॉपर्टी, देशप्रभूंची प्रॉपर्टी आनी उदीक हांगासर इतले स्टोर जाता आनी वॉटर बॉडी इतली आहा, म्हणजे झरी जितले आहात ते उदीक थंय स्टोर जाता। आनी जर म्हाका दिसता हे सगळे जर आमी डिसिल्टिंग जर करीत जाल्यार आख्खे मांद्रे गांवांत जे शेतकरी आहात ते शेतकऱ्यांक शेतांनी डायवर्ट जर उदीक करीत जाल्यार तांकां चडसो बेनिफीट जातलो। आमी पळयतात की शेतकरी पावसाच्या दिसांनी शेत लायतात आनी मागीर पडींग जमनी उरतात आनी दुसरे क्रॉप्स काडपाक तांकां उदकाचो प्रॉब्लम जाता, बांय सुकतात आनी वेरियस इश्यूज जातात उदका खातीर आनी शेतकरी आमचे शेता कडल्यान पयस वचत आहात। तेका लागून आमचो इतलोच प्रयत्न आहा की हे उदीक आहा ते सगळे शेतांनी, म्हणजे आमचो मारुती टेम्पल बीन ते मळे आहात थंयसर त्या सायडीन उदीक कशें वयतले आनी कशें तांकां उदकाचें प्रोविजन करून दितले। तेका लागून आयज इन्स्पेक्शन आसलें WRD ऑफिसरां वांगडा। ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी सांगला की इमिजिएटली इन्स्पेक्शन करा आनी इन्स्पेक्शन करून उदीक कशें शेतकऱ्यांक मेळटलें आनी कशें तांकां प्रोविजन करूंक मेळटलें ते एक रिपोर्ट तयार करता। त्या प्रमाणे आयज आमी हांगासर येयल्यात। आमच्या मदीं मांद्र्याचे सरपंच आहात रॉबर्ट फर्नांडीस साहेब, स्थानीक पंच आमचे प्रशांत नायक आसात आनी स्थानिकूय हांगासर आहात गांवचे। हे करता आसतना आमकां इम्पॉर्टंट गोष्ट आहा ती हांगासरलो म्हणजे ओनर आहा, म्हणजे जे लँडलॉर्ड आहात देशप्रभू घराणे, तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून हे उदकाचो सोर्स आहा तो सकयल कसो पावतलो त्या विशयी आमी कलेक्टिवली पंचायत, हांव आनी आमचो भाटकार हांकां घेवन कलेक्टिवली हे डिसिजन घेतलें की उदीक आमकां सकयल मेरेन स्थानिकांक कशें पावतलें म्हणून आयज हे इन्स्पेक्शन आसलें। सर, आता आम्ही पळयता सरकार किंवा आमदार असोत किंवा मंत्री असोत प्रत्येक वाड्यार घराघराकणी रस्ते पावयतात। मांद्रे मतदारसंघात एकमेव हो वाडो म्हणजे गांव आळकण्यान म्हणतात, थंय रस्तो अजून ना। काय तुम्ही प्रयत्न करतले? हांगासर 5-6 घरां आसात जी कितलीशींच वर्सां हांगासर रावतात आनी हांव मानता की हांगासर रस्तो तांकां मातयेचो रस्तो आहा, परमनंट रस्तो PWDन केल्लो ना। पण ही परत एकदा सांगता ही प्रायवेट प्रॉपर्टी, जो पर्यंत भाटकार NOC दिना तो पर्यंत आमी रोड करूंक शकना। तरी पूण आमी ताका रिक्वेस्ट करतले। आतां हांव स्थानीक पंच आमचो प्रशांत नायक आहा तेचे कडेन डिस्कस, आमी सगळे या म्हणून तेणी सांगला आमी अपॉइंटमेंट घेवया, वांगडा या डिस्कस करया। ताका रिक्वेस्ट करपाची की हे इतले स्थानीक घरां आसा ती आसा, हांगा देवाचे हे आहा म्हणजे लिंगय आसा हांगासर। परत आख्खो गांव म्हणजे हांगा वाडदीस आसतना पूर्ण मांद्रे गांवांतले लोक हांगासर येतात पांयां पडपाक आनी हांगासले म्हणजे धार्मीक अटॅचमेंट खूब आहा गांवांत आनी त्या प्रमाणे तेचे कडेन रिक्वेस्ट आमी भाटकारा कडेन करतले की हो रोड जावचो, जेणे करून भक्त कोण आहात हांगासर येतात। म्हाका दिसता सोमाराक कितलेशेच लोक हांगासर अभिषेक करपाक येतात आनी स्थानिकांकूय डिफिकल्टी फेस करची पडटा। रोड जर जालो जाल्यार सगळ्यांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो आनी त्या प्रमाणे आमी प्रयत्नय करता। आयज आमी आलकाणे देव ब्राह्मण देव जे आमच्या गांवचे एक ग्रामी देवस्थान आसा, ग्राम देवस्थान। आनी आयज पयल्या सुवातेर आयच्या ह्या हांव वॉर्ड नंबर 2 ह्या प्रभागाचो हांव पंच ह्या नात्यान आमचे आमदार श्रीजीत भाई आरोलकर यांचे ह्या वाड्यार स्वागत करता आनी धन्यवादूय म्हणटा तांकां। आनी फुडील जी वाटचाल आसा रिगार्डिंग ह्या संदर्भात जे तेंच्यांनी आयज बरें पावल उचललेलें आसा आनी खरोखरच हे शेतकऱ्यांक जर आमी न्याय दितले तर खऱ्या अर्थान जर पळोवपाक गेल्यार हे आयज जे पावल उचललेलें आसा WRDचे खातें आसा हांगासर, हांगा ते ऑफिसर आसात
त्यावेळेर आनी गांवचे आमचे सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस, ह्या वाड्यावयले जे आलकाण्यांतले आमचे स्थानीक आसात, नायक वाड्यावयले आहात, इतर सावंतवाडा आनी जे सरावंडींग एरिया आसात, ह्या तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की हे एक जागो जो आसा आलकाणे, जे ब्राह्मण देव हे पवित्र स्थान आसा आनी हांगासर तुमी पळोवपाक गेल्यार जेची कोणाची इच्छा मनोकामना कितें आसा जाल्यार ते हांगा पायी चलत येतात. आनी खरेंच आमकां एक वायट दिसता, गोंय स्वतंत्र जाला पण हांगा आमकां एक रस्तो ना. नो डावट खंय तरी आमचे जे लिडर जे आसले पयलींचे खंय तरी कमी पडले अशें म्हाका दिसता. पण म्हजो प्रयत्न हो चालूच आसतलो. आयज आमच्या जी भाईन सांगला त्या पद्दतीन तेंचोय सुद्धा प्रयत्न आसा. ही प्रॉपर्टी प्रायवेट असल्या कारणान आमकां ते मातशें NOC घेवपाक लागून किंवा बाकीचे डॉक्युमेंटेशन करपाक लागून खूब त्रास जाता. जर एक्झिस्टींग जर रोड असलो जाल्यार म्हाका दिसता हांगा रोड बऱ्यापैकी जातलो आसलो. पण आयज पर्यंत आमी ह्या देव ब्राह्मणाची जी इतली आमी जी नूतनीकरण केल्लेलें आसा ह्या वाड्याक घेवन, म्हाका दिसता आयज पर्यंत आमकां खंयच भाटकारान आमकां त्रास करूंक ना आनी सदैव ते आमच्या बरोबर आसा. आनी फुडें आमकां आशा आसा की जेन्ना आमी आमदार आमचे गांवचे काही लोक जेन्ना भाटकारा कडेन वयतले आनी मी आशा बाळगिता की ते आमकां ह्या गोष्टीक आमकां सपोर्ट करतले म्हणून. आनी दुसरो विशय म्हटल्यार मेन प्रामुख्यान जेन्ना हे जर आमचे तळे जर आमी ब्युटिफिकेशन जर करीत आनी जर ताका डिसल्टिंग करून जर आमी ते बऱ्या पद्दतीन जी म्हाका दिसता 70-80 वर्सां पयलीं जे लोक तेचे जे उदक वापरताले, म्हाका दिसता 24 वरां हांगा हें उदक हांगासर मेळटा. आनी ते जर आमी हांगा बंदारो घालून जर आमी पावसाच्या टायमार जेन्ना जशे गिमान आमी म्हणटा तशे लोक आमचे सगळे मिरसांगो लायतात, बाकी इतर जे भाजी पालो बी लायतात, ही जी एक आलकाणे तळे आसा ते आमचे कनेक्टेड टू आमचे मेन रिवर जी आसा, जे आमी म्हणटात ते सच्चे बाटले टील जुनस हे दर्याक वचून मेळटा. जाल्यार ही खऱ्या अर्थान जर आमी जर ही तळे जर रिपेर जायत आनी बरे जर क्लीन जर जायत, डिसल्टिंग जायत, जाल्यार म्हाका दिसता मॅक्झिमम जे शेतकरी आसात आमचे मांद्रे गांव म्हणटा, नॉट ओन्ली नायक वाडो किंवा आस्का वाडो बट मांद्रे गांवांक म्हाका दिसता मोठे रिलीफ जातले. कारण उदकाची जी आतां सध्या चल्लेली आहात, जे अडचणी चल्ले आहात त्या गोष्टीन जर पळोवपाक गेल्यार हे उदक नॉट ओन्ली फॉर शेताक अशें ते आमी खावूं सुद्दां शकता. कारण ते जे उदक आसा ते वयर दोंगराच्यान येल्ले आसा आनी तेचो खरोखरच आमच्या ज्या मांद्रेकारांक म्हाका दिसता तेचो एक आमकां एक फायदो जातलो. आनी हांव आशा बाळगिता की जे तेंच्यांनी आतां पावल उचललां, म्हाका दिसता फर्स्ट टायम आमचे हांगले सुद्दां स्थानीक म्हणटात की कोणे तरी पुढाकार घेतला. आयज ते स्वता त्या रानान चलोवन वचून येयल्ले आहात आनी अशी पाहणी म्हाका दिसता हेच्या पयलीं कोणी खंय करूंक ना. हांगा येयल्यात त्या बंदाऱ्यार उबे रावताले, चल आमी हे बांदून देतात ते बांदून देतात, अशे 15-20 वर्सां जालेत आश्वासनां देता. पण प्रत्यक्षान जेन्ना पाहणी करून पळयता आयज तांकांय दिसलें की खरोखरच हे तळे बांदपाची गरज आसा. आनी निश्चित रित्या म्हाका हांव देव ब्राह्मणा कडेन मागता की तेंच्यांनी जो पावल उचलला तांकां एक सपोर्ट दिवचो, तांकां एक आशिर्वाद दिवचो आनी जेणे करून आमी भाटकारा कडेन विनंती करतले की तेंच्या कडल्यान जर आमकां NOC मेळत जाल्यार म्हाका दिसता हे काम सुरळीत चलतलें. आनी परतून एकदा तुमच्या प्रेस माध्यमांतसून हांव तेंचे धन्यवाद करता आनी देव ब्राह्मण देवाकूय मागणी करता की तेंच्या ह्या कामांक तांकां आशिर्वाद दिवचो. देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक. कित्याक हे जे तळ्याचो इश्यू पयलो कोणाच्या निदर्शनान येवंक ना आनी तेणें आपणाच्या निदर्शनान घेवन तेचेर बरें एक पावल मारून हे उदकाचे, कित्याक मांद्रे गांवांत उदकाची जायती स्कॅरसिटी आहा आनी लोकांक उदक फावो तें मेळना. आनी जरी तर हें उदक बरे भाशेन हें करून जर गांवांक पावलें जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्यांक गांवांक बरें जातलें. तशेंच भाशेन शेतकाऱ्यांकूय म्हाका दिसता तेचो बरो हेल्प जातलो. ताका लागून देव बरें करूं म्हणून आमदाराक.